चळवळ चलता ती पळोवन आनी जे आमी आतां बील मांडलां ते फाल्यां येवपाचें आहा तें पळोवन कोंकणी भाशा मंडळ आनी AIKBP काल तेमी एक स्टेटमेंट केलो आनी तेणें कितें म्हणलें की सगळे आमदारांक ताणें उलो केला की हे रोमीचें रेजोल्युशन जें आहा तें पास कर नाका म्हूण आनी केलें जाल्यार ते स्टेट वायड आंदोलन करतले. हें जावन आसा चुकीचें आनीक आमी मागता सगळे आमदारांताय ह्यो तेंच्यो एके भाशेन धमक्यो ज्यो आयकून घेवच्यो न्हू, कित्याक तांणी एक तरी कारण सांगूंक ना कित्याक पासत रोमी लिपी इस्कॉलांक शिकोवची न्हू ती. फकत तेमी सांगलां भुरग्यांक 2 क्लासींनी डिवायड जातले म्हणून आनी एके भाशेन कम्युनल कशें जातलें म्हणून. हांव कोंकणी भाशा मंडळाक आनी ऑल इंडिया कोंकणी परिशद हाका सांगूंक सोदतां की कम्युनलिझम म्हणटा तें तुमी केलां. एके समाजाचो लिपी दामून दवरप 36 वर्सां जालीं आनी ताचेर आपली स्क्रिप्ट थापोवप हें जावन आसा कम्युनलिझम. भुरग्यांक फावो ते विचून काडून नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसी सांगता तो तेका जाय ते विचून काडून तो एड्युकेशन पॉलिसी सांगता ते कशें कम्युनल जाता. आनी आतां सद्या कितें चल्लां इस्कॉलांनी, सद्याक इस्कॉलांनी आमचीं भुरगीं फस्टाक सावन 7थेक सुद्दां देवनागरी शिकता आनी मागीर 7थेक जाले म्हणटकीर 2 क्लासांनी वयता. अर्दीं भुरगीं फ्रेंच घेता, दुसरीं भुरगीं पोर्चुगीज घेता. हिंगा 2 क्लासीस जायना. तुमी आमच्या भुरग्यांक ते फॉरेन भाशा शिकोवंक ओके करता आनी जेन्ना आमचीं भुरगीं आमची कोंकणी भाशा आपले लिपीन शिकोवंक सोदता तेन्ना तुमचो विरोध. तुमी एक ढोंगी मनीस, हिपोक्रेट्स. तुमी कर्नाटकाक तांची इस्कॉलांनी शिकोवपाक तांकां कन्नडा लिपीन ते कोंकणी शिकता. तुमी हांगासून थिंगा गेले बरें इस्कॉलांनी इंट्रोड्यूस करची म्हणून तुमचे ऑप्शन दिवचे म्हणून कन्नडा ओ देवनागरी घेवची म्हणून थिंगा 2 स्पीड जायना. तुमी ढोंगी मनीस आनी तमिळाची वापर करता. तमिळ तुमी इतली वर्सां तुमी कितें केलां? तुमी पुरस्कार तुमचे भाशेक दिता, दुसऱ्या लिपीक दिना. हें कितें? हाका म्हणटा कम्युनलिझम. हांव मागता आतां दुसरे वाटेन चिंतून घेया. एक तरी कारण तेमी दिवचें कित्याक नाका तें तेमी सांगूंक ना. मानतात लिगली. आमी हे कितें मागता तें लिगली मागता. आमचो कॉन्स्टिट्युशनल हक आर्टिकल 29(1) सांगता आमकां आमचो लिपी राखोवंक आमचो हक आसा आनी ताकाच लागून आमी मागता. आमची NEP सांगता आमच्या भुरग्यांक फावो तें चॉयस आहा, मल्टीलिंग्युअलिझम, फ्लेक्सिबिलिटी आसा. So it is again stipulated in the policy framed by the BJP only. आनी कशें रॉंग जाता? आतां दुसरे भाशेन घालता. हें तर इस्कॉलांनी घातलें जाल्यार सरकाराक कशे भाशेन फायदो जाता तो? It will promote linguistic diversity by teaching Romi Konkani into schools. The government is respecting the cultural heritage of the people who use it. वालोर येतलो गव्हर्मेंटाक केले जाल्यार. दुसरे वाटेन it fosters inclusivity and unity. By giving options, the government will foster inclusivity and unity among the students. तिसरो पॉइंट, promote religious harmony between the two communities. येतना तेन्ना चळवळ जाली तेन्ना ही हार्मनी पळय आहा ती तेंच्यांनी देवनागरीकूच ऑफिशियल लँग्वेजाक करून पाड घातली. ती आतां एक संदी आसा हे फाटीं कितें चुकलां तें सारकें करून हे दोनूय समाजा मध्ये एक बरो एकचार घडोवन हाडून. The government will uphold the constitutional rights of the minorities community. हे केलें जाल्यार fulfill the principles of multilingualism, flexibility. हे सगळे आमची न्यू एड्युकेशन पॉलिसीन आहा आनी तेच कायद्याचेर आमी मागता. आनी हें तर करीत जाल्यार ही जी 36 वर्सां स्क्रिप्टाची कॉन्ट्रोवर्सी जाता ती काबार जाता. सो म्हजें मागणें हे धमक्यांक हेजे दिल्या त्यो तुमी सरकाराक वो MLAनी आयकुपाचें न्हू. तेंच्यांनी धमकी दिल्या आनी हें तर पास जायना बील सजमा नाका आमी उबी रावतले म्हणून. आमी चळवळ चालूच दवरतले अंटील दीस रोमी लिपी इस्कॉलांनी शिकोवंक हे पास जावंक मेरेन.
देव बरें करूं. म्हाका ही मॅसेज धाडलो, प्रेस नोट धाडलो फ्रॉम AIKP आनी KBN, कोंकणी भाशा मंडळ आनी ऑल इंडिया कोंकणी परिशद. हांवें ताका डायरेक्ट सांगली, दीस इज स्ट्रेट गुंडागिरी म्हणून. ही गुंडागिरी, धमकी पासून ही गुंडागिरी. आमी म्हणूंक ना देवनागरी भायर मारा म्हणून, आमी म्हणा रोमी लिपीक ऑप्शन दवरात. आनी जशें कॅन्डिडेट म्हटलां, एक कारण पासून दिवं ना. आमी जेन्ना रोमी लिपी पासत हें करता, रेजोल्युशन मांडटा, एक ऑप्शन दवरचें, आमी ताका इतिहासीक कारणां दिल्यात, कल्चरल रिजन्स दिल्यात, धार्मीक कारणां दिल्यात, कितलींच कारणां दिल्यात. हे कारणां दिना डायरेक्ट गुंडागिरी करतात, दादागिरी करतात. आतां ते म्हणटा भुरगीं स्प्लीट जातलीं. आतां तांचें चिंतप कशें तें सांगतात. म्हणजे जो कॅथलीक आसा ते रोमी लिपीक वेतले, दुसरे हिंदू भाव भयण आसात, भुरगीं आसात, ती कोंकणी शिकोवंक सोदताले, देवनागरी घेतले आनी हे भाशेन कम्युनलिजम जातलें. कशें जावंक शकता हें कम्युनलिजम? आतां आमकां कोंकणी आनी मराठी ऑप्शन आसा. चडशीं हिंदू आसात ती मराठीन वेतात, चडशीं कॅथलीक आसा ती कोंकणीक वेतात. सगळींच वेता अशें हांव म्हणना, पूण तातूंत कम्युनलिजम जाता अशें आमच्यान म्हणता. आनी मराठी वो कोंकणी इस्कॉलान शिकोवपाची बंद करूं येता तें जायना, कित्याक की भुरग्यांची चॉयस जावन आसा. रोमी लिपी इस्कॉलांनी आयलें एक ऑप्शन कशें जाल्यार क्रिस्तांवूच रोमी लिपी घेतले म्हणून कितें गॅरंटी आसा? आयज कितले जाण आमचे हिंदू बरोवपी आसात, तेवूय रोमी लिपीन बरयतात. गुलाब ह्या मॅगझिनाचेर कितले आमचे हिंदू भाव भयण रोमी लिपीन बरयतात. जाल्यार हातूंत धर्माक आनी कम्युनलिजम हो विशय हाडपाचोच न्हू. भुरग्यां मदें वांटप जाता तें जशें म्हटलां, फ्रेंच कोण घेता, पुर्तुगेज घेता, मराठी घेता, कोंकणी घेता, ही थर्ड लँग्वेज क्लास आसता तेन्ना भुरग्यांचे वांटे जाताच. हातूंत कम्युनलिजम कशें जालें? इतलीं वर्सां इस्कॉलांनी आमी वाडले, म्हाका 30 वर्सां मायज जालीं, केन्नाच कम्युनलिजम जावंक ना. आतांच जातलें? हें एकदम वांकडें आसा, हांकां नाका. आनी हातूंत फकत गुंडागिरी दादागिरी न्हू, हातूंत जातीचे पासून येवंक शकता. म्हाका दिसता हातूंत हांकां आपले जातीचे मान्यताय दवरपाक जाय. हाका लागून ही आपलीच लिपी तुमी शिका म्हणून आमच्या माथ्यार थापून ते कम्युनलिजम करतात. कोंकणी भाशा मंडळ स्थापली ती रोमी कोंकणी वापरतल्यान. 1986 चळवळ जाली. 1987 राजभास कायदो पासार जालो. त्या उपरांत एकलो तरी रोमीचो मनीस ताचो अध्यक्ष जाला. प्रिन्सी क्वाड्रस आसलो सेक्रेटार, मागीर वायस प्रेसिडेंट जालो. ताका मागीर सोडूंक लायली कोंकणी भाशा मंडळ. दुसरी गोवा कोंकणी अकादमी, कोंकणी आसा. एकलो पासून रोमी लिपीचो मनीस त्या पदेलार आयला ना. म्हणटच धर्मवाद, कम्युनलिजम कोण करता? हेच देवनागरीवाले. हांव तांकां देवनागरीवाले म्हणना, हांव तांकां देवनागरी आतंकवादी म्हणटा. कित्याक ते फकत आतंक तयार करपाक. तांकां कोंकणी नाका. तांकां फकत जाय मायनॉरिटीचे हक भायर उडोवपाक, मायनॉरिटींक कोंकणींतले भायर उडोवपाक. इतलेंच जाय. ते त्रास करता आमकां देवनागरी शिकूंक. इतल्याच कारणाक लागून आमची भुरगीं फ्रेंच वचों दी, पोर्चुगीज वचों दी आनी फुडें वचों दी. तांकां नाका आमची भुरगीं कोंकणी शिकलेली. कोंकणी आमच्या भुरग्यांचो देवनागरीचो वापर SSC जातोच, 12वी जातोच कसोच जायना. पूण रोमी कोंकणीचो वापर जल्मान ते मर पासून जाता. आमच्या इगर्जांनी जाता आमचो वापर. भुरगीं रोमी वाचता, सारकी शिकूंक दी. आयज तियात्र जाता. तियात्रान फकत क्रिस्तांव ना, कितलेच जाण हिंदू जाण तियात्रांनी काम करतात. हे रोमी लिपी वाचना. इतली तो रोमी लिपी एक इंटरनॅशनल लिपी जाता. आयज हिंदी जी भारताची म्हणटा, हे ऑफिशियल लँग्वेज म्हणटा. आयज हिंदी पिक्चरां येता जाल्यार तेजो टायटल इंग्लिशीन कित्याक येता? रोमी लिपींतल्यान कित्याक येता? कित्याक रोमी लिपी सगळ्या लोकांक समजता. आनी हांकां जाय आपली हेजमनी जालेली, आपल्याचेच सारलेलें. हें आतां आमी करपाचें ना. तुमी शर्यत रचून रोमी कोंकणीक राजभास कायद्यांतली भायर दवरल्यार बी पुरो. आतां आमचे कडेन खेळनाका. आतां आमी जागे जाल्यार आनी कितें करूंक जाय तें जाणा आमी. आनी कितें करतले तें पळयतले तुमी आमकां. पयले म्हणटाले